प्रमोद सावंताचे आतां राजिनाम्याचे लोकांनी मागणी करपाक जाय की तूं कडेक सर कोण तरी बरो मनीस थंय घाल जो कोण फूल टायम ते खातें हाताळटलो अशा मनशाक घाल. ज्या तरेन त्या भुरग्याक टॉर्चर केलो ताकाय शिक्षा जावपाक जाय आनी ताका एरेस्ट जावपाक जाय. हे सगळ्या प्रकरणांत लोकल MLA शशिवा डिसोजा हो नेमको खंय आसा, तो कसो विचार करता, फॅमिलीक भेट दिली म्हणून तुजी जबाबदारी सोंपची ना. नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलांत तुमच्या सगळ्यांचें परत एकदां स्वागत. इश्टानो, सॅम्युएल ब्रागांझा हाच्या कुटुंबाक अजुनूय न्याय मेळना. ताची फॅमिली अजुनूय दोळ्यार दुकां काडून रडटा आनी सांगता की आमचो भुरगो, आमचो भाव गेलो. पण ताच्या मरणाक जे लोक जबाबदार आसा तांचेर कारवाय केन्ना जातली ते विचारता. सरकारा कडेन ताची जाप ना, पुलीस ओगी आसा आनी चवकशीच्या नांवा सकयल टायम किलिंग म्हणजे वेळ मारून व्हरपाचे जे तांचे जे टॅक्टिक्स आसा तेवूय चालू आसा. त्या दिसा पोलीस स्टेशनान व्हेल्या उपरांत सॅम्युएल ब्रागांझाच्या बाबतींत नेमकें कितें घडलें हाची आतां थोरो चवकशी जावपाक जाय. आनी ही चवकशी एका पोलीस अधिकाऱ्या मार्फत नाका. पोलीस ऑफिसर कोणीय असो, आमी तांच्या विशीं कांय उलयना, पण इंडिपेंडंट पोलीस ऑफिसर हो पुलिशेंत खंयच नासता. ह्या आमी इतल्या वर्सांच्या पत्रकारितेच्या अनुभवा वयल्यान सांगता. तो त्या यंत्रणेचोच भाग आसता. ताका लागून ह्या प्रकरणाची सखोल चवकशी एका जजा मार्फत जावपाक जाय आनी त्या जजाचें रेप्युटेशन हें वादातीत आसपाक जाय. त्या दिसा जेन्ना फॅमिलीक रातचे 9:30 नोटीस मेळ्ळी पुलिसेची, तेन्ना पुलिसांचें म्हणणें अशें आशिल्लें की आमकां वयल्यान ऑर्डर आसा. आतां ही ऑर्डर कोणाची, कोणें दिल्या आनी ती कशा स्वरुपांत दिल्या, कितें म्हणून दिल्या. कारण ह्या भुरग्याचो तसो क्रिमिनल रेकॉर्ड ना. तांणी ह्या पयलीं कोणाक मारला किंवा कोणा बरोबर तांणी झगडी केल्या किंवा तांणी कायदो भंग करपाचो यत्न केलो असो खंयच रेकॉर्डाचेर दाखयना. मागीर वयल्यान ऑर्डर आशिल्ली ती कोणाची आशिल्ली आनी कित्या खातीर आशिल्ली. आमच्या अदमासा प्रमाणें सद्या राज्यांत ग्रीन गोवा क्लीन गोवा अशी एक स्कीम किंवा अशी एक येवजण चालू आसा. रस्त्याच्या कडेक स्वच्छता आनी रस्त्याच्या कडेक सगळें नीटनेटकेपणां. राज्यान कितेंय चलूं, रस्ते बरे दिसले काय जालें, ताचे वयल्यान खंय तरी राज्य हें कितलें सुंदर अशें भायल्यान जे लोक येतात तांणी म्हणपाक जाय. ताच्या अंडर आमी आयकता की वरिश्ठ लोकांनी मिटिंगो घेतल्यो आनी ताचें ब्रिफींगूय तांकां दिलें आनी अधिकाऱ्यांक सांगलें की जो कोण रस्त्याचेर कचरो करता किंवा रस्त्याच्या सायडीक कचरो करता तांचेर कडक एक्शन जावपाक जाय, क्रिमिनल एक्शन. आतां ही क्रिमिनल एक्शन घेता आसतना कोणाचेच तुमी मुहेल दवरूं नाका. ताका कडक भशेन ताका तुमी नीट करा किंवा कडक भशेन ताचो समाचार घेया. सॅम्युएल ब्रागांझा त्या ऑर्डरीचो बळी पडला काय कितें. कारण जेन्ना पुलिसांक मातसो बँड जा म्हणून सांगता, कांय कमकुवत मनस्थितीचे मनोवृत्तीचे पोलीस अधिकारी लोटांगण घालपाक लागता. मातशें बँड जा म्हणलो काय ते लोटांगण घालता आनी आपले जे पॉलिटिकल बॉसीस आसता किंवा बाकीचे जे वयले आपले वरिश्ठ आसता तांचे आदेश तंतोतंत पाळटा. मागीर ते इमॉरल्स जरी असले किंवा ते खंय तरी नैतिकतेच्या विरोधांत जरी असले जाल्यार ते तशात तशे ताचे इम्प्लिमेंट करपाक वता आनी समोरचो मनीस ताचो बळी ठरता. अश्यो कितल्योश्योच घटना आसा आयज मेरेन आनी तातूंत कितलेशेच पोलीस अधिकारी आतां मेरेन सस्पेंड जाल्या, कांय जाण डिसमीस जावन घरा गेल्या. परिस्थिती अशी आसा की ह्या राज्यांत पोलीस यंत्रणा ही बरी आसा काय वायट आसा पुलिसांचेर आमी उलयना. पुलीस जशे वरिश्ठ सांगता तशे पुलीस वागता. पण आयची जी परिस्थिती आसा राज्यांत ती अतिशय इनसेन्सिटीव. पुलीस हे लोकांक आपलो मित्र, लोक तांकां मित्र मानना. पुलीसय लोकांक खंय तरी आमी तांचे कोण तरी सेवक आसा अशें पुलीस स्वता मानना. आनी पुलीस हे फक्त राजकीय नेत्यांचे खंय तरी आदेश पाळटा. मागीर ते आदेश केन्ना केन्ना चुकीचे सुद्दां आसता, पूण ते तंतोतंत पाळटा. फाटीं अशेंच मडगांव पोलीस स्टेशनाचेर
एका एडबर्ग परेरा म्हणटा त्या तरुणाचेर ज्या तरेन ताका मारहाण जाली, ताच्या कुटुंबाचो आरोप आसा की ताका इतको पुलिसांनी मारलो, काडून वट्टीर मारलो, ताका जमनीर मारलो, आणि हें प्रकरण अजूनही चलता. अतिशय वेजिटेबल परिस्थितीत जाची आतां ब्रेनाक डॅमेज जाल्या, जो चलपाक शकना, उठपाक शकना, उलोवपाक शकना, अशा परिस्थितीन आजय एडबर्ग खूब वायट परिस्थितीन आसा. तो फुडें आयुश्यान उबो रावतलो काय ना ह्या विशीं दुबाव आसा. पुलिसांचेर एक्शन सस्पेंड जाली म्हणून पुलिसांचेर एक्शन जायना. कांय कालांतरान लोक जशे विसरले काय ते पुलीस परत रिइन्स्टेट जाता आनी परत आपली पयलींची कर्मां करपाक ते मोकळे आसता. जो पुलीस अधिकारी खरोच बरो आसता, अपरायट आसता, तो केन्नाच लोकांच्या आंगार हात घालपाक वचना. कितलोय ड्रेडेड सुद्दां क्रिमिनल केन्ना केन्ना आसता, पण पुलीस संयमान परिस्थिती हाताळटा. हांगा कांय अधिकारी किंवा कांय पुलीस कर्मचारी हे स्वताचो सगळो एक खुमखुमी काडपा खातीर केन्ना केन्ना कायदो हातान घेता आनी खुबश्या वेळार आतांच्या परिस्थितींत पुलिसां कडेन वाद घालप, पुलिसांक प्रश्न विचारप, पुलीस स्टेशनार वचून कितें जेन्ना एक आवाज उठोवप, हाका आतां व्हडलेशें आज किंमत उरूना. कारण जो कोण वतलो तो अशे तरेन तो परिस्थितीच्या भोवऱ्यान सांपडटा आनी केन्ना केन्ना तोकाची पावलां त्या मनशाचेर घेवची पडटा. आमी खुबशे होम मिनिस्टर पळयले गोंयचे. आमी प्रताप सिंग राणे पळयले, ताई कांय प्रमाणांत लोकांक खबर आसा. आमी रवी नायक पळयलो. रवी नायकान ज्या तरेन एक हे डिपार्टमेंट हँडल केल्लें, ज्या तरेन गुंडाचो कर्दनकाळ अशी एक आपली इमेज तयार केल्ली, ती इमेज पळयली आनी आतांच्या मुख्यमंत्र्याची जर इमेज पळयली, आतांचो मुख्यमंत्री हो खंय तरी शोपीस ठरला काय कितें ह्या खात्या खातीर असो प्रश्न आतां लोकांच्या मनांत निर्माण जावपाक लागला. कितेंय जरी प्रश्न विचारले जाल्यार तो प्रसन्न चेहऱ्यान ताका ना पळोवया, सांगता, उलोवया अशे तरेन तो जापो दीत आसता. ही पद्दत इरिटेटींग आसा. ती पळोवन लोक जळवता, लोक बेजारता आनी पुलिसांकय खंय तरी भंय उरना. पयर जेन्ना मुख्यमंत्र्यान स्टेटमेंट केला, ताणें जर आमी ह्या पयलीं म्हणलां, ताणें जर एक्शनीची जर गजाल उलयल्ली, आमी चवकशी करून स्टर्न एक्शन घेतलें अशें जर म्हणिल्लें, जाल्यार खंय तरी बाकीचे जे पुलीस कर्मचारी आसा जे अशा मनोवृत्तीचे आसा तांकां खंय तरी एक जरब बसताली आशिल्ली. तशी परिस्थिती सद्या ना. तुमी कितेंय करा, तुमकां पॉलिटिकल खंय तरी एक आसरो किंवा पॉलिटिकल एक तुमकां खंय तरी प्रोटेक्शन मेळटलें. ही परिस्थिती बेकार आसा. जो भुरगो सॅम्युएल ब्रागांझा जाणें आयुश्यांत केन्नाच कितें करूं ना, त्या भुरग्याचेर जेन्ना कपळाक आपल्या सायडीक कानपटाक गन लावन गुळी मारून घेवचीशी दिसता, ताचेर कितें परिस्थिती उद्भवली आसतली ताचो विचार केल्लो बरो. एक कचरो उडयला ह्या कारणा खातीर एका युवकाक 9 वरां पुलीस स्टेशनाचेर डिटेन करून ताका जेन्ना अशे तरेची वागणूक मेळटा, ताच्या कुटुंबान ज्या तरेन आरोप केला तांचें म्हणणें की ताका मारहाण जाल्या आनी ताची चवकशी जावपाक जाय. ताका ह्युमिलेट तांणी केला. कारण घरा आयल्या उपरांत सॅम्युएल कोणाच कडेन उलोवना, तो कांयच सांगलें ना. ताच्या दोळ्यांत एक तरेचे स्ट्रेस, टेन्शन, दुख्ख आनी अपमान हो दिसतालो आनी ताणें आपली जिवन यात्रा सोंपयली. सॅम्युएलाच्या तकलेक गनाची इंजुरी आशिल्लीच. ताच्या मरणाचें कारण हे गन इंजुरीक लागूनच आसा. पण त्या 24 तासांत ताच्या बाबतींत जें कितें घडलां ताचे थोडेशे परिणाम पोस्टमॉर्टमांतूच दिसून आयल्या. कारण ताच्या दोळ्याक खंय तरी इंजुरी मार्क आसा, जी दोळ्याची, ताका आय सॉकेट म्हणटा, ताका फ्रॅक्चर आसा अशें त्या पोस्टमॉर्टमांत दिसून आयलां. आतां हो ताका फ्रॅक्चर जालो कसो? कारण जेन्ना तो थंय कचरो उडयता त्या उपरांत जो व्हिडिओ तयार जाला तातूंत तशें कांयच दिश्टी पडना. तो खंयच इंज्युअर जाल्ल्याची लक्षणां ना. मागीर ही दोळ्याक ताच्या इंजुरी आयली खंयच्यान? अर्थात ताका पुलिसांनी भितर व्हरून मारहाण केली आसपाची खूब शक्यता आसा. फॅमिलीचें तशेंच म्हणणें आसा.
जर सत्य भायर जर येतलें जाल्यार तपास हो प्रत्येक पावला घडीक तपास जावपाक जाय. ज्या जाग्यार ताचो व्हिडिओ काडला, ज्या स्पॉटा वयल्यान ताका उखलून व्हेला, ज्या परिस्थितींत तो पुलीस स्टेशनार पावला, थंयच्यान प्रत्येक क्षण ताची चवकशी जावपाक जाय. ताका कसो कसो खंय खंय व्हेलो आनी कशे कशे तरेन वागयलो हाची चवकशी जावपाक जाय. ही चवकशी ही इंडिपेंडंट पद्दतीन जावंक शकता. ही चवकशी पुलीस अधिकारी करपाक शकना. आनी एखाद्याक पुलीस स्टेशनार व्हेल्या उपरांत ताका अशा परिस्थितींत आनी जाचेर FIR फायल जावपा मेरेन, ताका नोटीस दिवपा मेरेन, ताका मोठो क्रिमिनल ठरोवपा मेरेन जेन्ना परिस्थिती आसता तेन्ना ताका मारहाण जाली ना अशें म्हणप हें धाडसाचें ठरतलें. हाची चवकशी जावपाक जाय आनी ती केन्ना जातली अजून कांय न्याय मेळूना. जे पुलीस ताका जबाबदार आसा तातूंत पयलो जो मनीस जबाबदार ठरता तो ठरता PI. तो कोण आसा आमकां खबर ना, आमी नपळत. तो PSI कोण आसा ताकाय आमी वळखना. पूण जे घडलां ताका हे दोन जबाबदार आनी ताचे जे कर्मचारी बाकीचे आसा ते जबाबदार आसा. तांचेर कडक कारवाई बेश्टी तोंडाची कडक कारवाई न्ही, सस्पेन्शनाची कारवाई न्हय, तर तांकां डिसमीस करून पुलीस डिपार्टमेंटांतल्यानूच तांकां भायर काडपाची आज वेळ आयल्या. कारण अशे तरेची गोंयची सिवील सोसायटी ही खूब डिसंट, खूब बरी, विचारी, खंयच्याय प्रश्नाचेर सेन्सिटीव आशिल्ली तांकां त्या ह्या सोसायटीच्या खंयच्या तरी एका प्रावधानांत अशे तरेचे लोक चलना. अशे तरेची पुलिसींग हें आमकां परवडपाचें ना. कारण रातचे जेन्ना ट्रक आडयता तेन्ना त्या ड्रायव्हराच्या बाबतींत कितें घडटा तें लोकांक खबर आसा. रस्त्याचेर जेन्ना कोणाकूय ट्रॅफीक वायोलेशना खातीर जेन्ना कोणाक आडायता तेन्ना कितें जाता तें पळयता लोक. जेन्ना एखादो आपणाचेर अन्याय जालो म्हणून पुलीस स्टेशनार वता तेन्ना त्या मनशाच्या सुद्दां बाबतींत कितें घडटा तें सगळ्यांक खबर आसा. कांय वेळार जो मारपी आसा तो सुटून वता आनी जो कंप्लेन करपाक वता तो त्रासान पडटा. एक्सिडेंटाच्या बाबतींत सुद्दां अशेंच घडटा. जो बावडो एक्सिडेंटान गेलो ताची फॅमिली सफर जाता आनी जाणें एक्सिडेंट केला तोय सफर जाता. कारण हातूंत दोनी हाजेर विक्टीम दोनीय आसता. जाणें एक्सिडेंट केला तोय विक्टीम आनी जाका एक्च्युअल एक्सिडेंट जाला आनी जाका डॅमेज जाल्या तोय विक्टीम. अशी परिस्थिती सद्या गोंयांत आसा. केसी रफा दफा करपाची प्रकरणां ही गोंयांत मोठ्या प्रमाणांत वाडल्या. कारण नॅशनल क्रायम ब्युरोच्या स्टॅटिस्टिकांत खुबशीं प्रकरणां येवंक जायना म्हणून बारीक बारीक अश्यो ज्यो घटना आसा त्यो रेकॉर्डूच जायना, तांचेर केसी फायलच जायना आनी जाल्यो जाल्यार ताका कांय अर्थ उरना. त्यो अश्योच साद्यो पद्दतीन सेक्शनां जाता तितली कमी करून ह्यो केसी फायल जाता. गोंयच्या पुलिसींग ही टोटल आतां स्कॅनराचेर आयलां, नॅशनल स्कॅनराचेरय आयलां. गोंयच्या जनतेच्या स्कॅनराचेर ते खूब तेंपा पासून आसा. आतां अशा घटनांतल्यान लोक परत पुलिसां बद्दल किंवा पुलिसांच्या वर्किंग स्टायली बद्दल आतां विचार करपाक लागल्या. आमी विचार करुया, तुमी सगळे विचार करा. हे राज्याचो होम मिनिस्टर, गृहमंत्री हो निश्काम आसा. आमी खुबदां सांगलां हो फाटल्या कितलेशेच तेंपा सावन हें डिपार्टमेंट घेवन बसला. त्या डिपार्टमेंटा खातीर एक फूल टायम मंत्र्याची गरज आसा. जी गरज प्रमोद सावंत भागोवपाक शकना. फक्त तें खातें आपणा कडेन जाय, कारण खुबश्यो गोश्टी त्या खात्यां आसतकच कंट्रोल करपाक मेळटा. म्हणून हें खातें मुख्यमंत्री स्वता घेवन बसला. तातडीन ताबडतोब ताणें हें खातें सोडूंक जाय आनी कोणा कडेन तेणें दिवपाक जाय. कारण प्रमोद सावंताच्या ह्या नेतृत्वा सकयल म्हणजे होम मिनिस्ट्री ताचे कडेन आसा. त्या उपरांत कितल्योश्योच अश्यो गंभीर घटना गोंयांत घडल्या आनी प्रत्येक वेळार अशें कितें तरी उठचे, अशें कितें तरी स्टेटमेंट करून तो कडेक सरला. ही परिस्थिती अशी उरपाक जायना. स्वता प्रमोद सावंताच्या आतां राजिनाम्याची लोकांनी मागणी करपाक जाय की तूं कडेक सर, कोण तरी बरो मनीस थंय घाल, जो कोण फूल टायम तें खातें हाताळटलो अशा मनशाक घाल. आनी ह्या खात्याचो सद्या जो पडिल्लो चेहरो आसा हिच्या तरेन हें खातें सद्या चलता बेफिकीरपणान आनी बेभरवशाच्या पद्दतीन. तें खंय तरी आतां परत जाग्यार पडपाची वेळ आयल्या. घालपाक जाय. सरकार हें 2-3 कारणां खातीर वळखलें वता. तातूंत लॉ एंड ऑर्डर
हे तातूंतले म्हत्वाचे घटक आसता जो सद्या दिश्टी पडना. सॅम्युएल ब्रागांझा प्रकरणांत आनी एक मनीस जो रिस्पॉन्सिबल आसा आनी जाचे कडेन आतां जाचो कडलो फोकस खंय तरी पयस वचपाक लागला तो आसा जाणें तो व्हिडिओ सुरवातीक काडिल्लो तो. ह्या मनशाची भाशा, ह्या मनशाची ओवरऑल उलोवपाची पद्दत सगळी जर पळयली ती भाशा एका बऱ्या मनशाक जो जावं स्वताक मोठो आपूण खंय तरी एक समाजाचो बरो रिस्पॉन्सिबल घटक मानता ताका सोबा सारकी नाशिल्ली. हो मनीस कोण असो प्रश्न आतां लोक विचारपाक लागल्या. तो अजुनूय आयडेंटिफाय जायना. पुलिसांक तो जरूर खबर आसतलो पण ताका खंय तरी अजुनूय ह्या सगळ्या प्रकरणांत म्हत्वाचो एक रिस्पॉन्सिबल ह्या सगळ्या प्रकरणांत आसा अशें म्हणून कोणूच ताचे कडेन आतां सद्या पळयना. तो मनीस एक तर खंयच्या राजकीय पक्षाचो नेतो आसतलो म्हणजे कार्यकर्तो आसतलो किंवा तो पंच सदस्य आसूं शकता, तो म्युनिसिपालिटीचोय खंय तरी नगरसेवक आसपाक शकता, तो एखाद्या राजकारण्याचो समर्थक आसपाक शकता. पण ह्या सगळ्या प्रकरणांतल्यान तो सुटूंक जायना कारण ताणें ज्या तरेन हें प्रकरण व्हेलें, ज्या तरेन त्या भुरग्याक टॉर्चर केलो ताकाय शिक्षा जावपाक जाय आनी ताका एरेस्ट जावपाक जाय, ताची चवकशी जावपाक जाय. ताचें वर्तन हें सद्या स्कॅनराच्या अंडर आयलां. लोक ताका एक म्हत्वाचो दोशी मानता आनी आमी मानता. हे सगळ्या प्रकरणांत लोकल MLA जोशुआ डिसोजा हो नेमको खंय आसा, तो कसो विचार करता. फॅमिलीक भेट दिली म्हणून तुजी जबाबदारी सोंपची ना. म्युनिसिपालिटी जर सारकी चलना, म्युनिसिपालिटीचो जर कारभार सारको ना जाल्यार तो जाग्यार घालपाची जबाबदारी हे लोकल आमदाराची आसा. पयलीं जोशुआचो बापूय जो मिनिस्टर आशिल्लो फ्रांसीस डिसोजा तो खुबदां ह्यो गजाली स्वता लक्ष घालून करतालो. जोशुआच्या ह्या गजाली कडेन लक्ष ना काय कितें. डे टू डे बेसीसचेर कचरो कित्याक बोळो जायना जाणें करून लोकांक कचरो अशे तरेन खंय तरी व्हरून डंप करचो पडटा. आनी बाबा तूं खंय, तूं येवन कुटुंबाचें म्हणणें, लोकांचें म्हणणें आतां तुवें लीड करपाक जाय. तुवें सांगपाक जाय की जे गुन्यांवकार आसा ताचेर कडक एक्शन घेया म्हणून. जोशुआ बाब तूं केन्ना हें सांगतलो. आमी इश्टानो थारता. जर आमचे विचार तुमकां आवडले जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच तुमचे कमेंट हे कमेंट बॉक्सांत घालात. आमी ताची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.